बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाच्या भावानो भयणीनो, सम्यान आमकां फोव केल्या नव्या दिसा ताच्या हजरपणांत रावून हो दीस आमी आराम करूंक शकता. देव आमचो आसरो, तो आमचो आधार जावन आसा. हर एक दीस हर एक घडी तोच आमकां सर्वायता विघ्नातां राखून सांबाळून व्हरता. ते आमच्या देवाक ह्या बोप सक्रामेंतांत उंड्या रुपार आमी स्वागत करया. ताचे हजारपण आमचे मदें वळखून घेवया. गावन गीत तूं म्हजो आसरो, तूं म्हजो राखणदार. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको L11 पान संको 161 पेज 161 L11. तूं म्हजो आसरो, तूं म्हजो राखणदार, तूं म्हजो मोगाळी, तूं म्हजो देव. तूं म्हजो आसरो, तूं म्हजो राखणदार, तूं म्हजो मोगाळी, तूं म्हजो देव. सगळ्या काळजांत हांव तुका आराधन करता. सगळ्या जिवितान तुजेर पळोवंक सोदता. सगळ्या सक्तेन तुजी सेवा करता. हांगा हांव आसा. सगळ्या काळजांत हांव तुका आराधन करता. सगळ्या जिवितान तुजेर पळोवंक सोदता. सगळ्या सक्तेन तुजी सेवा करता. हांगा हांव आसा. हांगा हांव आसा जेजू. हांगा हांव आसा जेजू. हांगा हांव आसा जेजू. हांगा हांव आसा. हांगा हांव आसा जेजू. हांगा हांव आसा जेजू. हांगा हांव आसा जेजू. हांगा हांव आसा. तूं म्हजो सोडवणदार. तूं म्हजो शिकवणदार. तूं म्हजी घटाय. तूं म्हजो देव. तूं म्हजो सोडवणदार. तूं म्हजो शिकवणदार. तूं म्हजी घटाय. तूं म्हजो देव. सगळ्या काळजांत हांव न्हू आराधन करता. सगळ्या काळजांत हांव तुका आराधन करता. सगळ्या जिवितान तुजेर पळोवंक सोदता. सगळ्या सक्तेन तुजी सेवा करता. हांगा हांव आसा. हांगा काळजांत हांव तुका आराधन करता. सगळ्या जिवितान तुजेर पळोवंक सोदता. सगळ्या सक्तेन तुजी सेवा करता. हांगा हांव आसा. हांगा हांव आसा जेजू. हांगा हांव आसा
जेजू हांगा हांव आसा जेजू हांगा हांव आसा हांगा हांव आसा जेजू हांगा हांव आसा जेजू हांगा हांव आसा जेजू हांगा हांव आसा हांगा हांव आसा जेजू हांगा हांव आसा जेजू हांगा हांव आसा. आमच्या सर्वोंदराच्या सन्निधानात आमी आसा. ह्या बोपोय सक्रामेंतांत आमचे पासो तो हजर जाला. आमच्या सर्वोंदराक निरंतरी आमी हरसून ताची स्तुती गावंक फावो, ताका अर्घां दिवंक फावो. देवाचें उतर आमकां सोम्यान आमच्या जिवितांत केल्लें वर्तें बरेंपण उडासा हारता. सोम्याचें तें बरेंपण निरंतरी आमच्या जिवितांत आसा. आज देवाच्या उतराचेर आमी नियाळ करया थोडो वेळ, कितें सक्कर आमच्या जिवितांत सोम्यान आमचे खातीर केलां तें. आनी उतराच्या नियाळा मुखांतर आमच्या सोम्याक आमी अर्घां दिवया. आमची जबाब, आमी तुका अर्घां दिता सोम्या. आमी तुका अर्घां दिता सोम्या. सोम्या, तूं एकलो सुदैव, तुज्या हातांत आसा तें सोडोवंक कोणूच शकना. तूं करताय तें कोणाच्यान बदलूंक जायना. आमी तुका अर्घां दिता सोम्या. सोम्या, तुज्या रक्तान तुवें आमकां सोडयलाय आनी तुज्या राजाची भुरगीं तुवें आमकां केल्याय. आमी तुका अर्घां दिता सोम्या. सोम्या, आमच्या आवयच्या कुस्वांत थावन तुवें आमकां नांवान उलो केलाय. आमी तुका अर्घां दिता सोम्या. सोम्या, दुर्बळांक सद्गुणेची बरी खबर परगटूंक म्हणून तुवें आमकां अभिशेक केलाय. आमी तुका अर्घां दिता सोम्या. सोम्या, जाणारांक लजे घालच्याक संवसारान पिशे म्हूण लेखचे तसलें तुवें विसून काडलाय. आमी तुका अर्घां दिता सोम्या. सोम्या, कश्टाच्या आकट्यांत तुवें आमची परिक्षा केल्याय. आमी तुका अर्घां दिता सोम्या. सोम्या, कश्टातल्याचे कश्ट तूं केदींच तिरस्कार करिनाय. आमी तुका अर्घां दिता सोम्या. सोम्या, थाळणेंत आमी संपडत आसतना तूंच आमची मजत करताय. आमी तुका अर्घां दिता सोम्या. सोम्या, जें कितें गुठान आसा तें तूं उजवाडाक हाडताय. आमी तुका अर्घां दिता सोम्या. सोम्या, तुजी भक्ती करतल्यांक तुजें काळीज तूं उगडताय. आमी तुका अर्घां दिता सोम्या. सोम्या, आमकां कळीत नासल्यो घुटाच्यो वर्त्यो संगती तूं आमकां कळीत करताय. आमी तुका अर्घां दिता सोम्या. सोम्या, बुदवंत थावन लिपयताय त्यो संगती ल्हानांक तूं उगडाप्यो करताय. आमी तुका अर्घां दिता सोम्या. सोम्या, ससना थावन ससनाक तूं आसाय. आमी तुका अर्घां दिता सोम्या. सोम्याक आमच्या अर्घां दिवन आमी गव्या गीत. अर्घां दिता तुका सोम्या, सगळ्या म्हज्या काळजा.
गांधिता तुका सोमिया सगळ्या मोच्या काळजा दिन वाशी मोन मोजे उपकार तुझो बावडून भरला वडा आनंदा दिन वाशी मोन मोजे उपकार तुझो बावडून भरला वडा आनंदा गांधिता तुका सोमिया सगळ्या मोच्या काळजा सोम्या तुझ्या सारख्याचे सुरपायचे जाऊन तू आमका रचलाय तुझो जीव तू आमका दिलाय हर एक दीस हर एक घडी आमचे संगी रावून तू आमका राखून सांभाळून व्हरताय तुझ्या कुर्फे देण्याने नंतर तू आमका भरताय कितें आमकां कितें उणें सांग तू सोडिनाय सोम्या ह्या खातीर तुका आमी अर्गां दिता तुका आमी वखाणटा रूपान तुझ्या म्हाका पोशीत केलाय अर्गां तुका सोमिया मोगान तुझ्या मोचे जीवित पोरलाय देखून अर्गां तुका सोमिया अर्गां दिता तुका सोमिया सगळ्या मोच्या काळजा अर्गां दिता तुका सोमिया सगळ्या मोच्या काळजा सोम्या आम्हा पातक्या बसो संवसार तू आयलोय संवसारांत येवन देवाच्या राजाची बरी खबर तू आमकां प्रगट केली सर्गींची धार आमचे बसो तुवें उगडली सोम्या त्या खुर्सार मरून रगत व्हरून आमकां जिवीत तुवें दिलें तो मोग सोम्या तुवें आमकां दाखयलोय तुका आमी अर्गां दिवन वखाणटा तुका आमी हर्सिता वंदिता त्या तुज्या मोगान थेर रावोंक तुजो आधार मागता सर्गी दळपाक सांडू संवसाराक आयलोय देखून अर्गां तुका सोमिया खुर्सार मोरून आमची सोडवण केली देखून अर्गां तुका सोमिया अर्गां दिता तुका सोमिया सगळ्या मोच्या काळजा अर्गां दिता तुका सोमिया सगळ्या मोच्या काळजा सोम्या तुकाच तुवें आमचे आत्मीक खाण जावन बिठोवन दिलें बोपवे तोंडार फार आमचे दे 2000 जाताय आमचे दे एकवटाय आमचे आत्मीक पोषण तू जाताय निरंतर आमच्या काळजांत तू बिडार करूं कशेताय त्या मोगान तू आमकां रांदून सरून व्हरताय सोम्या कितें वर्तें भाग तुवें आमकां दिलाय तुज्या वर्त्या देण्या बसोन तुका आमी वखाणटा आनी अर्गां दिता मासान तुझ्या म्हाका पोशीत केलाय देखून अर्गां तुका सोमिया काळजान मोच्या तुझे बिडार केलाय देखून अर्गां तुका सोमिया अर्गां दिता तुका सोमिया सगळ्या मोच्या काळजा अर्गां दिता तुका सोमिया सगळ्या मोच्या काळजा
सम्या तुका आमी आजर गांधीत हांव आमच्या हर एकल्याच्या कुटुंबा पासत कुटुंबाच्या हर एका सण्या पासत आमच्या कुटुंबात सम्या तुवेंच आमकां सांगात हाडलाय तुवेंच आमच्या आवय बापूय विसलाय आमचे भाव भयणी कोण म्हूण तुवेंच आमच्या खातीर विसरूं दिलाय मोगाचो संतोष आमच्या जिवितांत सदांच आसच्याक तूंच आमचे संगी आमच्या कुटुंबांत रावून सम्या तूं वावुरताय तुज्या कृपे ध्यानांनी आमकां निरंतर भरताय हर एक आमच्या अडचणी तूं आमचे संगीत आसाय हर एक आमच्या बंदपासान तूं आमकां सुटका दिताय आमी अस्क जाल्ल्या वेळार पडुल्ल्या वेळार तूंच आमकां तुजो हात धरून उखलून व्हरताय तुजें बरेपण सम्या आमच्या कुटुंबांनी आमी धराळ मापान अनुभव केल्लो आसा ह्या खातीर तुका आमी अर्गां दिता हांव तुका आमी वाखाणता हांव आमकां सर्वांक तुवें संगी हाडलाय देखून तुका सोमिया आमचे संगी रावून बेसाव घालाय देखून अर्गां तुका सोमिया अर्गां तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजा अर्गां दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजा दिनवाशी मोन म्हजे उपकार तुजो वावडून भरला व्हडा आनंदा दिनवाशी मोन म्हजे उपकार तुजो वावडून भरला व्हडा आनंदा अर्गां दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजा अर्गां दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजा सगळ्या म्हज्या काळजा सगळ्या म्हज्या काळजा सोम्याक आज प्रत्येक जावन अर्गां दिता हांव आयच्या दिसा जल्मा दिवस आचरण करच्या आमच्या भाव भयणी बसत काजर असो दीस आचरण करून देवाक अर्गां दिवच्या सर आमच्या भाव भयणी तेसा बसत आज आमी मागता आज प्रत्येक जण आमी अर्गां दिता जल्मा दिवसाच्या सुच्या इथन जॉन अल्वारिस 19 वर्सांचो जल्मा दिवस आचरण करता टोरंटो कॅनडात हांव फाउस्टीन कोरिया मुंबयत हांव क्लॉटी क्वेलो सुरत कालतावनू जॉय जॉन पेरेरा 18 वर्सां जल्मा दिवस आचरण करता डॉरिन डिसोजा मालाड वेस्तावनू तशेंच 18 वर्सां जल्मा दिवस आचरण करता रिशेल निकिता वॅलेंटिना डिसोजा कुलूरतावनू 50 वर्सांचो जल्मा दिवस संभ्रमता वलेरियन लॉरेन सिक्वेरा कुलशेखर मँगलोर टावन आज काजराचो दीस संभ्रमतात विना आनी जेराल्ड रॉड्रिगस दुबय ताकोडे तशेंच रॉय आनी ग्रेटा डिसिल्वा कुलशेखर विक्टर आनी क्लॉटी क्वेलो सुरतकाल 30 आनी 4 वर्सां च्या काजर जिविता पासत अर्गां दिता जॉन आनी सेलीन डिसोजा उर्वा सांगाता अर्गां दितात रोनाल्ड आनी सेलेस्टीन गोन्जाल्वीस हे आमच्या भाव भयणीच्या जिविता पासत तांच्या जिवितांत देवान वतल्या सर्व आशिर्वादा पासत आमी आज अर्गां दिवया आनी तांच्या तेसो पासत आज आमी मागया आज हांगासर आमकां अर्गां दिवंक सांगलेलें आसा प्रत्येक जावन तांच्या जिणेंत सोम्यान केल्या सर बरेपणा पासत कुटुंबांत वतल्या आशिर्वादा पासत सर वायटा विघ्नांत हांव राखून सांबाळ व्हेल्ल्या पासत आज अर्गां दितात शांती पिंटो आनी कुटुंब मँगलोर टावन लविना आनी प्रशांत डिसोजा भुरग्याच्या आदेने लबल्या पासत बऱ्या भलायकेन भुरगे फाव जाल्ल्या पासत अर्गां दितात सांगतात आमच्या
कुटुंबांत आमकां सोम्यान केल्ल्या सरभऱ्यापणा सगळे बोर मौनपणे उदास करून ताका अर्गां पाठोवया. मोगाच्या भावांनो भयणीनो, पवित्र पुस्तक आमी वाचता आसतना तातूंत आमकां साबार बसवण्यो देवान आमकां दिल्ल्यो पळोवंक मेळटात. आज देवान दिल्ल्या बसवण्यां पैकी 3 बसवण्यो आमी नियाळ करया. त्या बसवण्यान देव आमकां कितें सांगता हें समजूंक आमी प्रयत्न करया. एक बसवणी आमकां वाचूंक मेळटा जफानिया प्रवादच्या ग्रंथांत 3रो वचवर 20वी ओळ. जफानिया चॅप्टर 3 वर्स 20. सरस्वती म्हणटा, त्या वेळार हांव तुमकां एकठांय करतलो, हांव तुमचे निर्भाग पयस करतलो. तेदुआ पृथ्वेच्या सगळ्या पर्जा मदें तुमकां मान आनी किर्ती लाभाशें करतलो. हांव तुमकां एकठांय करतलो म्हणटा सरस्वती देव. सबारपुटी आमच्या जिवितांत आमकां वांटे फोंट जाल्ल्या बरी भोगता. आज आमी जनाव आमच्या समाजांत धर्माच्या नांवान, जातीच्या नांवान, खातीच्या नांवान, भाशेच्या नांवान, संस्कृतीच्या नांवान वस्तू तरांचे वांटे फोंटे जाल्ले आसात. एकामेकाक ते बरेंपण पळोवन, एकामेकाची वैविध्यता पळोवन, गौरव दिवन एकामेका माना लागच्या बदलाक आज येस संगती देवान आमकां दिलें तें बरेंपण वळखून घेनासतना आमी चड आनी चड वांटे फोंटे करूंक लागल्या. असल्या संदर्भार देव आमकां सांगता, हांव तुमकां एकठांय करतलो, एकवट तुमचे ते हाडच्याक हांव वावुरतलो आनी ह्या मुखांतर तुमचे निर्भाग हांव पयस करतलो म्हणटा. म्हज्यानो आमी एकवटा पासून मागास जाय. प्रत्येक जण आमच्या देशांत जे सक्ती आसात, एकामेकाक आमकां पयस करचे संगती आसात, राजकीय उद्देशा खातीर एकामेकाक पयस करून, वांटे फांटे करून आज आपलो अधिकार सोडोवंक कितें सक्ती वावर आसात, त्या सक्तीचे सकयल बोळ मोडच्या पासून आनी खरो एकवट, खरी शांती, खरी समाधान आमच्या जिवितांत आमी अनुभव करच्या पासून आज आमी सोम्याचो आदार मागया. सांगताच जकार्या प्रवादच्या ग्रंथांत आमकां आनीक बसवणी आयकूंक मेळटा. 2रो वचवा 9व्या वळींत जकार्या चॅप्टर 2 वर्स 9. हांव जातलो तांचे भोंवती एक उज्याचो फागोर आनी ताचे मदें आसतली म्हजी महिमा. हांव जातलो तांचे भोंवती एक उज्याचो फागोर. म्हज्यानो उज्याचो फागोर आमच्या भोंवती आसा म्हणटना कसलेंच वायट आमकां करूंक शकना म्हूण आमी समजत आहा. देवूच आमच्या भोंवती एक उज्याचो फागोर जाता म्हणटा आसतना खंयची ती सकस जावं, खंयची काळोखाची सकस जावं, ती आमचेर जैत व्हरूंक शकना. आनी ह्या भावार्थांत आमी ती रावूंक जाय. देव म्हजे संगी आसतना हांवें खंयच्याकच भियोवची गरज ना. हर एका वायटाचेर हांव जैत व्हरूंक शकता, कित्याक ताची ती सकत म्हजे देव वावुरता. म्हज्या सक्तेन न्ही, म्हाका ताचे सक्तेन हर एका वायटाचेर हांव जैत व्हरूंक शकता. कसलेच वायट सकत म्हजें जैत व्हरूंक शकची ना म्हणलें सत आमी वळखून घेवंक जियोंक आज देवाचें उतर आमकां उलो दिता. 3रे आज बसोवणी आमी नियाळ करता. किर्तनाच्या ग्रंथांत 30 आनी 4 किर्तन 7वी ओळ. सर्वेस्पराच्या भक्ता बोवारी तासो धूत वेडो घालन राखता सांबाळता म्हणटा देवाचें उतर. सर्वेस्पराच्या भक्ता बोवारी तासो धूत वेडो घालन राखता सांबाळता. सबारपुटी आमी विशेश तराच्या खंतीक बेजाराक वळख जाता, टेन्शन आमी करता, कितें जाता कोण ना मुखार म्हणल्यार एक भे आखांत खावचे न्ही आमच्या काळजांत उदेता. आनी ह्या वेळार देवाचें उतर आमकां सारकी दिशा दाखयता. सर्वेस्पराच्या भक्ता बोवारी तासो दूत वेडो घालन राखता आनी सांबाळता. देवाचो दूत आमकां निरंतरी राखता सांबाळता. आमी मागता हर एक दिसा राखून बडव्याची ते मागणे देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिला, तुजी ससाय म्हाका दी म्हणून
म्हाका राख आनी सांबाळ म्हणून आमी मागता बापूरबायाचे मागणे तो देवाचो दूत निरंतरी आमकां राखता आनी सांबाळटा म्हणून आमी वळखून घेसाय आनी ताच्या राखणा खाल ताच्या त्या संरक्षणा खाल आमी सदांच रावसाय. आनी ह्या खातीर सांत पेद्रूच्या पत्रांत आमी सांगता देवाच्या बळवंत हाता खाल तुमकांच तुमी खालती करा अशें ताणें निश्चित केल्या दिसा तो तुमकां वयर उबारतलो. मोगाच्या बाबरीनो देवाच्या बळवंत हाता खाल जेतून आमकां समें खालतें करता जी बसवणी ताणें हांगासर आमचे खातीर केल्ली आसा वर्ती बसवणी ती आमच्या जिवितांत आमी वर्त्या रितीन सत म्हणून वळखून घेवन जिवंक शकता. जे बसयल्लें कितें ताणें बसयल्लें आसा तें आमच्या जिवितांत सत जाता. ह्याच खातीर आज आमी पवित्र आत्म्याची मजत मागया आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत सोम्याची बसवणी सत जावच्याक सोम्याच्या बसवणेक सरी जावन आमी ह्या संवसारांत जिवच्याक आनी आमची सर मागणी आनी तेसावा ह्या वेळार आमी भेटोवया. गावया आमी गीत पवित्र आत्म्या देवून ये दैवीक सक्तेन तूं म्हाका भरूंक ये. पवित्रत्म्या देवून दैवीक सक्तेन म्हाका भरूंक ये. पवित्रत्म्या देवून नवें जिवीत म्हाका लाभूंक ये. पवित्र आत्म्या देवोनी दैवीक सक्तेन म्हाका भरूंक ये. पवित्र आत्म्या देवोनी नवें जिवीत म्हाका लाभूंक ये. सतराच्या कस्तान वरांत आशिल्ल्या आमच्या भाव भयणीक सोम्या मुखार आमी दवरया. प्रत्येक जण आज आमी मागता सी फेर्नांडीस गोवाच्या त्या सभा बसत फ्लॉयड कार्लो मिरा रोड प्रबलायक बसत मागून आसा. सभार आमची भाव भयणी विविध तराच्या पिडे शिरेत आसात. डाक्टरान आशा सोडली आसली ती पिडा तांकां दोसता. कसलोच बरोच तांच्या जिवितांत ना म्हूण तांकां बगता. हे आमच्या भाव भयणीक आमी आज भेटया. हर एक तराच्या कश्टा दुखान पिडेंत आसलेल्यांक थकलेल्यांक सोम्याक आमी भेटोवन दिवया. तांच्या जिवितांत पवित्र आत्म्याचो आधार तांचे बसत आमी मागया. कश्टातल्यांक तूं सवकस आयला पळय रडतल्यांक तूं बुजोवन लाभय म्हणून पवित्र आत्म्याक आमी उलो मारया. कष्ट तेल्यांक तूं सवकास आयला पळय रडतेल्यांक तूं पुजावन लाभय. थकलेल्यांक तूं विशेवला भय. काळज आमची तुज्या मोगान पेटय. पवित्र आत्म्या देवोनी दैवीक सक्तेन म्हाका भरूंक ये. पवित्र आत्म्या देवोनी नवें जिवीत म्हाका लाभूंक ये. पवित्र आत्मा आमकां नवें जिवीत दिता. सासणीक जिवीत ताचे थंय आमकां मेळटा. आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या सर आमच्या भाव भयणीक ह्या वेळी सोम्याक आमी समर्पण दिवया. तांकां ससनाचें जिवीत फावो जावं दी म्हणून आज आमी मागया. प्रत्येक तरेन आज मागता फ्रांसीस आनी बेनेडिक्टा डिसोजा निर्मार्गा मागता आमी देवादीन प्रेमा रेबेल्लो मरोल अंधेरीतावन पुलगोत्रीन रत्ना बसोद आज आमी मागता मागण्या विचारता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट मागता आमी आज देवादीन तेरेजा पेरेरा मंगळूर टाउन मॅक्सवेल डिसोजा हैदराबाद टाउन पुलगोत्रीन बसोद आज मागण्या विचारता सी फेर्नांडीस गोवा मागता देवादीन रिचर्ड अल्वारिस मुक्का टाउन देवादीन फ्लोरिन नोरोडना 25 वर्साच्या
मरणाच्या उडासाक सुद्धा मागता हांव देवादीन एल्विस मोंतेरो पास्कल आनी एलिझा मोंतेरो उद्यावार तावन देवादीन डॉमिनिक फेर्नांडीस बोलार तावन कुटुंबांत अंतरल्या पासत आज मागणें विचारता पेट्रिशिया कार्लो मिरा रोड तावन मागता आमी देवादीन फिलिप फेर्नांडीस सिद्धा कट्टे तावन आमच्या सर भाव भयणी सगळीं आमच्यान कुटुंबांत अंतरल्या सर आमच्या मोगाच्याक सोम्याक आमी भेटया सर वायटा विघ्नांतल्यान आमकां राखून सांबाळून वर आमी तुजे खरें मंदीर जावं जिवंक आमकां फोव कर म्हणून पवित्र आत्म्याक आमी उलो मारया वाईटा विघ्नांतले तूं राखून वर हसकत कुडीक तुजे मंदीर तूं कर अंतस्करणान मोज्या मिडार तूं कर सर्गी वाटेन सदांच तूं चलय पवित्रत्म्या देवोनी दैवीक सक्तेन म्हाका भरूंक ये पवित्रत्म्या देवोनी नवे जिवीत म्हाका लाभोंक ये सम्या मुखार आमकां समी खालती करुया तकली बगावन वा प्रणाम करून सम्याचे आशिर्वाद आमी स्वीकार करया सोम्याक दिन वचूया भक्तिगीता बुकांनी 5 अंक 30 आनी 9 A51 संतोष बरीत काळजान आनी मोगा बरीत एकवटान भक्तीन आमी सर्या भितर देवाच्या मंदिरान खंयसर दोगवाते म्हजे नावी संगी मेळटा थंयसर हांव आसा सदांतांचे मोरेगा जेजूचे हे उतर आमकां प्रेरण दितले ताच्या नांवान आमी कितें मागता ते मेळटले संतोष बरी काळजान आनी मोगा बरी एकवटान भक्ती आमी सर्या भितर देवाच्या मंदिरान बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देव बापा सोमोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो क्रिस्ताते मोगाच्या भावानो भयणीनो आयच्या पहिल्या वचपांत जाकोबाच्या पत्रांत पयलो वचो 17वी ओळ आमी वाचता हर एक उत्तम दान आनी हर एक संपूर्ण देणे सर्गीत हावन येता सगळ्या उजवाडाचे मूळ कारण जावन आसच्या बापा थावन तें देंवून येता हर एक उत्तम देणे हर एक उत्तम दान संपूर्ण देणे बापा थावन येता आनी धराळ मोपान आमचो सर्गीचो बाप ते आमकां फोव करता पवित्र क्रिस्तांत आमी हजर जाता आसतना हें सत आमी वळखून घेता
सर बऱ्यापणाचे मूळ जावन आसा आमचो सर्गीचो बाप. ताचे आमी भुरगीं जावन जियेत आसतना आशिर्वादाचे वर्तो शिवर आमचे सदांच आसा. आज हे पवित्र बलिदान आमी भेटयत आसतना आयसत आमी वळखून घेवया आमचे उणेपण आमचे अस्कत काय कितें आसा तें सोम्या मुखार दवरून नितळ मनान खऱ्या काळजान हें बलिदान भेटोवच्याक कितें आमकां देव दिवंक आशेता तें हर एक वर्त्या मोगान दिनवाशी काळजान आमी स्विकार करच्याक ह्या बलिदानांत सोम्याचो आदार आमी मागया. पातकां आमची वळखून सांगत आमी म्हणया, हांव पातकी सर पुर्वेदा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडां दुसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या बसोन बगयो सदांच सांगवार मुरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदा देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकूल कर, सोम्या काकूल कर, क्रिस्ता काकूल कर, क्रिस्ता काकूल कर, सोम्या काकूल कर, सोम्या काकूल कर. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा तुझी मांडावळ केदींच सुखाना, बोरांतली बोरी देणी आमकां आमच्या भुरग्यांक तूं निरंतरी फावो करताय. नसते ते सगळे आमचे तावन तूं पयस कर आनी आमच्या फायद्याक पडटा ते सगळे तूं आमकां दी. हे आमी खालत्या काळजान मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. सांत जाकोबाच्या पत्रांतलें वासाप. कश्टांचे वेळी दृढ रावता तो मनीस भागीस सय. ताची वरोवणी जातस आपलो मोग करतल्यांक देवान बसायिल्लो जिविताचो मुकूट तो जोडतलो. कोणी मनशान आपणाक ताळणी आयिल्ल्या वेळार देव म्हाका ताळणेंत घालता म्हूण म्हणनाये, कित्याक देवाक वायटाची ताळणी येना आनी तो कोणाकच ताळणी हाडिना. बगार हर एक व्यक्तीक आपल्योच ओडण्यो ताळण्यो हाडटात, ताका बुलयतात. एक ओडणी गर्भेस जातस पातकाक जल्म दिता आनी पाताक पुरतें वाडतस मरण हाडटा. देखून तुमी म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो फटवून पडनाकात. हर एक उत्तम दान आनी हर एक संपूर्ण देणे सर्गींत हांवन येता. सगळ्या उजवाडाचें मूळ कारण जावन आसलेल्या बापा हांव तें देंवोन येता. त्या बापा थंय बदलावन ना, बदलावनेची सावळी लेगून ना. ताचे सगळे रचनेंत आमी प्रथम फळां जावच्याक आपलेच कुशेन सताच्या उतरां मरिफात ताणें आमकां जल्म दिला. देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. तुवें शिक्षीत केलाय तो मनीस सुभागी. तुवें शिक्षीत केलाय तो मनीस सुभागी. सर्वेस्परा ज्या मनशाक तूं शिक्षीत करताय, जाका तुज्या उपादेसा मुखांत तरबेती दिताय, तो मनीस सुभागी. वायटाच्या दिसांनी तूं ताका समाधान दितलोय. तुवें शिक्षीत केलाय तो मनीस सुभागी. सर्वेस्पर आपले परजेक नाका म्हूण सोडचो ना, आपणे वेंचून काडलेल्यांक तो सांडचो ना. जडती निती प्रमाणे जातली आनी सर यथार्थ मनाची ती मानून घेतली.
तुवें शिक्षीत केलाय तो मनीस सुभागी. म्हजो पांय निसरता म्हूण हांव चिंतनांस तुजी दया सर्वेस्परा म्हाका उखलून धरता. म्हज्या काळजांत खंत हुस्को सडना, तुजी बुजवण म्हज्या आत्म्याक शांती संतोष दिता. तुवें शिक्षीत केलाय तो मनीस सुभागी. उद्गार उबी रावया. हालेलुया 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 हालेलुया. जो कोण म्हजो मोग करता तो म्हजें उतर पाळटा, आनी म्हजो बाप तसो मोग करता, आनी आमी दोगी ताचेशी येतल्या. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोबे आसो. भगवान मार्का प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोमिया. जेजूचे शिस उंडे हाडूंक विसरलेले. मचवान तांचे लागीं एका उंडा वयर उंडो नातुल्लो अशें आसा. जेजू तांकां सत्राय सांगून म्हणालो, पळया फरिसेवांच्या आनी तशेंच हेरोदीच्या खमीराची सत्राय घेया. आनी शिस एकामेका तर्क कर म्हणाले, आमचे लागीं उंडे नान देखून तो अशें म्हणटा जायचे. पूण जेजू हें जाणा जावन तांचे लागीं म्हणालो, तुमचे लागीं उंडे नात म्हूण तुमी कित्याक चिंता करतात? आजुनय तुमकां समजना? तुमकां तितलें पारखूंक कळना? तुमची मोत तितली दाड्डी जाल्या? दोळे आसून तुमकां दिसना आनी कान आसून तुमकां आयकना आनी तुमकां उगडास ना? 5 उंडे 5,000 हांवें मोड दिल्या वेळार कितलीं दालीं कुडके तुमी भरून काडिल्ले? 12 म्हणून तांणी जाप दिली. आनी 7 उंडे 4,000 हांवें मोड दिल्या वेळार कितलीं दालीं कुडके तुमी भरून काडिल्ले? 7 म्हणून तांणी जाप दिली. तवळ तो तांकां म्हणालो, कशें तर आनीकी तुमकां समजना? देवाचे उतर हे. वखणी तुका क्रिस्ता. शुभरचे उतरा वरवीं बक्षुपातका आमची वाडो फावार्थ आमचो. क्रिस्तई मोगाच्या भावानो भयणीनो, आतां आमी आयकल्ल्या ह्या शुभवार्तेच्या वाचपांत 8 वळी आसात, 8 वर्सेस. पूण त्या 8 वळींनी आमकां 10 सवालां सोम्यान केल्लीं वाचूंक मेळटात. म्हाजे ल्हान हांगासर मात्र आमकां अशें 8 वळींनी 10 सवालां, आनी ती सकट सवालां एकामेकाक इल्ले कनेक्टेड सवालां आसात. जेजू आपल्या शिसांनी खंत करच्या विशयांत, चिंता करच्या विशयांत तांकां ही सकट सवालां घालता. उंडे तांचे सांगता ना म्हणल्या त्या विशयाचेर ही हांगासर सवालां. जेजू शिसा सांगता आसलो, शिसा सांगता ताणें सभार अजापां केल्लीं, हें सकट ताणें पळयल्लें जाल्यारय तांचें टेन्शन पळया. आनी जेजून केल्ली सवाल आमी पळयला थंयसर, चिंता तुमी कित्याक करता? तुमकां समजना गी, पारखूंक कळना गी, तुमची मोत धाड्डी जाल्या गी, दोळे आसून तुमकां दिसना गी, कान आसून तुमकां आयकना गी. असली सवालां जेजू विचारता. ह्या सवालाचो अर्थ कितें? सभार पुडी मोगाच्या भावा भयणीनो, आमच्या जिवितांत आमी सोम्याची वर्ती अजापां पळयल्यांत. देवाचे वर्ते बरेपण आमच्या जिवितांत आमी अणभव केला. सभार तरांचे कश्ट आमकां आयिल्ल्या वेळार, पिडाशीर आयिल्ल्या वेळार, दूख भोगल्या वेळार, आमच्या जिविताच्या त्या कश्टाच्या परिस्थितींत सोम्यान आमकां चलोवन व्हेल्लो तो अणभव आमकां आसा. जाल्यारय मोगाच्या भावा भयणीनो,
आमी खंत करता टेन्शन करता चिंता करता आनी ह्या खातीर जेजू विचारता तुमची मोत धाड्डी जाल्या गी दोळे आसूनय तुमकां दिसना गी कान आसूनय आयकना गी म्हणून मगाच्या बाबतीन एक सत आमी समजून घेजय केदाळा आमी सोम्याक एटेन्शन दिना तोळ आमचें टेन्शन उणें जायना एटेन्शन सोम्याक दिना जाल्यार आमचें टेन्शन केदींच उणें जायना आमचें टेन्शन सोडूनच वता पूण केदाळ आमी सोम्याक एटेन्शन दिता तेदाळ आमचें टेन्शन ऑटोमॅटीक वता कशें उजवाड हाडटाना मगाचें न्हू काळोख थंयसर रावना गी त्या रितीन टेन्शन ऑटोमॅटीक पयस वता कित्याक सोम्याक आमी एटेन्शन दिता शिस सोम्याक एटेन्शन दिवनात आनी तांच्या परिस्थितीच्यान तांचें तें कितें उणेंपण आसा तेंच एटेन्शनाचें थंय आसलें पूण ह्या आमच्या परिस्थितींत आमचो सोमी आमचे सांगात आसा तो म्हाका सोडून व्हरता म्हणलें सत ते विसरालें पेद्रू आमकां सांगता पयल्या पत्रांत 7:5 वळी सगळो तुमचो हुस्को ताचेर सोडा तस्सो तुमची जतन घेता सगळो हुस्को म्हणून सांगला म्हाका थोडो न्ही इल्लेशें न्ही सगळो हुस्को सोम्याचेर तुमी सोडा तो तुमची जतन घेता म्हज्या बाबुनीनो आज हें पवित्र बलिदान भेटयता आसतना सोमी आमकां ही सवालां विचारता आसतना आमकां आमी विचारून पळोवया आज म्हजें एटेन्शन खंय आसा सोम्या थंय खरेंपणी म्हजें एटेन्शन आसा गी ह्या सोम्यात हांव पयस आसा तर सोम्या थंय आमचें मन केंद्रीत करून ताका आमच्या जिवितांत तो पयलो जागो दिवन जिवंक आमी फुडें सरया आनी ह्या मुखांत स टेन्शनांत हांव स चिंतात हांव खंतीत हांव बेजारायत हांव पयस रावून सोम्याच्या मोगान ती रावूंक आज सोम्याचो आदार आमी ह्या पवित्र बलिदानान सोडून घेवया Fansanko 116 C48 भेटयता ही खाणीक पापावंड्या वायनाची भक्तीन समर्पिता ही काणीक मोगाची काणिका संगी भेटयता जिणी ही आमची स्वीकार करून पावन कर भेटोनी आमची स्वीकार कर पावन कर काणिकी आमची मोगासो रुपकार जावन तुका भेटोची सर्गीच्या दिन्यांनी भरचिनी आमची कुर्तारी जियेवच्या जिनी मोगाची म्हज्या भावानो भयणीनो आज आमी भेटोवचें बलिदान ह्या उंड्या आनी वायना सोवे आमच्या सत सावांनी गरजा सोवे आमच्या जिणेच्या समर्पणा सोवे सर परिदादे बापाक मानतात असलें जावं दी म्हूण आतां मागया हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनात आनी मैमेक आमच्या आनी आख्या पयस सभेच्या आदावाक सरस्वर मानून घेव काकुलदारा बापा तुजेर पातयेवन तुका भेटोवणी करच्याक ह्या वेदी भोंवतणी आमी आयज जमल्याव दया करून आमची पातकां बोगोसू आनी ह्या बलिदाना वरवीं सगळें आमचें जिवीत नितळ निर्मळ जावं दी हें आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्प तुमचे सवे आसो तुमची सुवास आमची काळजां उबारुया आमी ती सरस्वरातय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी दिन वासुया होय येश आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी ससनाच्या देवा सर्व कड्यांनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो मोगान आमी ताचें मरण संभ्रमतांव जिव्या भावार्थान ताचें पुनर्जिवनपण परगरतांव तीर बरवशान ताच्या मैमेवंत येण्या खातीर देखून आतां देवदूता आनी भक्ता संगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायतांव पोवीत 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा तूं सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय तूं सर्गी तुका जय जय सर्गी तुका जय जय बापा कोरस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर
तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागताव जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पूची. तेच परी जवान जातच ताणें खास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक खराराचें हें रगत पातकांचे बोक्साने मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशा पासत ते वारोवतले हें म्हज्या उडासा करात. पवार्ताचो घुट परगटुया तुझ्या खुर्सानी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयलाय सोमिया संवसाराच्या सोडवणदारा आमची सोडवण कर जय क्रिस्ता जय जय. बापा जेजूच्या मरणा सो पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करताव आनी जिविताचो उंडो आनी सदवणीची काल्स तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केले देखून आमी तुका दिन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागताव. सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे आसाकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोस धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर तांकां तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परिसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर मागता हांव कुंवार मरिये देवाचे माये संगाती भगवान जुजय तिचो पती भगवान दम दुता आनी सोर काळी तुका मानवल्यांत प्रत्येक तरान सार नवलम सुगडणार जुजय फ्रेनाड मेळस एस्पिरिटचे मारतीर भाव त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एक पोनासर पोदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन. आमचो देव हर एक आमच्या गरजेन पावता देण्याचो तो दातार जावन आसा. सत वळखून घेवन आमची सर्त आसा आमची मागणी आमच्या काळजाच्या त्रेक सर्गींच्या बापा मुखार आमी दवरया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या मोक्षिताव तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूं दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली सर विघ्नांतली अनवरांतली खंत बेजारायंतली पिडेशिडेंतली आमकां तूं निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आनी बरी भलायकी आमकां तूं दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणें बरवशा नत्रेक तेलांक आमकां तुजे उदार काकुळतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आखातांतली वाटय. कित्याक राजवडती पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक तुवें म्हळें आनी हांगासर आज जमलेल्या आमकां तूं सांगताय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दितां. आमच्या पातकांचे न्हय सोम्या पूण आमच्या काळजांत आसल्या भावार्थाचेर आनी तुज्या मोगान सदांच स्थिर रावूंक आमकां
आश्चर्यगचे दिश्ट घाले आणि तुझे कुशे प्रमाणे आम्हा समय सांग शांती समाधान दी आणि कोटान सांभाळ जो जे थायरा जोर सरयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. सोम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. माय मग असं गुर्त जाऊन सोम्याची शांती एकामेका पटवूया. क्रिस्त शांती तुमका. देवाची शिळी संसारचे पाप करतले आमची काकूळ कर. देवाची शिळी संसारचे पाप करतले आमची काकूळ कर. देवाची शिळी संसारचे पाप करतले आमका शांती दी. सम्या जेजू क्रिस्त हा तुझी कुडन रगत आम्ही सुखवेता आमचे ते सत्य आणि काय सरी नसाव पण आमच्या आत्म्या पुढे कनी मध्ये एक भलाई कनी वकास. पळे आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त आमचे पासोत संवसार येवन कुस्सार मरोवन पुनर्जीवन जावन आमकां जिवीत दिल्लो तो आमचे संगी सदांच रावून आमकां सांबाळून सोलोवन वर्सो. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती आनी ह्या शेळयेत एक कोठा रावची आमी सर्व सुभागी. म्हजे भितर म्हाका फोवना पूण तुज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली म्हणटात. क्रिस्ताचे कुडन रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळू. आमेन. पान संको 170 आणि 1 171 D55. सोमियाच्या जेवणाक आमी मुखार सरया ताचे संगी रावया. सासणी जिनेची आमी खाण सेविया नोवेची विधा जोडया. ये सोमिया तू ये दुर्बळ या बिडारांत ये हक्का काळोख मोजो रावणाय सदा वाटेन म्हाका चलय. ये सोमिया तू ये दैवी जीवदाता ये. आमच्या काळजांत बिडार करूंक आयिल्ल्या सोम्याक मोगान आमी स्वागत करया. मोगाळा जेजू मोगाळा जेजू बो पवित्र सक्रमेंतांत बो पवित्र सक्रमेंतांत खरोच हजार आसाय म्हूण हांव पातयेता. हजार आसाय म्हूण हांव पातयेता. हांव सर वस्तू प्रास हांव सर वस्तू प्रास तुजो चड मोग करता तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेता. आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेता. जेजू ह्या घडये जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रमेंतांत घेवंक साध्य तरी तुका हांवें पवित्र सक्रमेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. आत्मीक रितीन तूं म्हज्या काळजांत ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून पातयो न्हू. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयो न्हू. तुका हांव वेंगून धरता तुका हांव वेंगून धरता आनी हांव तुजें तें संपूर्ण एकवटीत जाता. आनी तुजें तें हांव संपूर्ण एकवटीत जाता. जेजू तुजें ताव न्हू. जेजू तुजें ताव न्हू. केदींकच हांवें वेगळासार जावंक केदींकच हांवें वेगळासार जावंक तूं म्हाका सोडिनाका. तूं म्हाका सोडिनाका. आमेन. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या बापा तुझ्या पुताच्या कुडीन आनी रक्तान तूं आमकां पोसताय. जिबेन आनी उतरान मात्र न्ही बगार सतान आनी करण्यांनी तुजे ते आमचो भावार्थ आनी मोग दाखोवंक आनी अशें सर्गीच्या राजान भितर सरूंक तुज्या पवित्र आत्म्यान आमकां चलय. हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. सरपोत वेधार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालू. आमेन. वचून याद क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शांतीन तुजी वेतां सोम्या जियोंक शुभ वार्ता.